The standoff over the Unity Mall in Chimbel has placed ecological protection at the center of a broader development debate in Goa. With Toyad Lake and its surrounding biodiversity cited as vulnerable, the project has drawn sustained public opposition and legal scrutiny. The unfolding episode highlights how environmental concerns continue to influence public response to major infrastructure plans in the state. The Goan traces the issues driving the debate. या आमचे जे आमदार मंत्री आसा न्हू हेच्या बाबतीत सामके अज्ञानी आसा इतके अज्ञानी आसा म्हणजे आता त्यांनी सांगले त्या प्रमाणे बाबा उदकाची साठवणूक कशी जाता हांव म्हाजें सादें एग्जाम्पल हांवें त्या दिसा मुख्यमंत्र्याक पटोवन दिला तें अशें तूं जर आमचे कडसून हांगासर 50,000 स्क्वेअर मिटराचेर जर हें जर करता आसत जागा आनी तूं जर कंस्ट्रक्शन जर करता आसत हांगासर पयलीं आदी तूं 50 मिटराचेर कितें करतलो कॉन्क्रीट घालतलो लेवल करतलो सगळें कॉन्क्रिटायझेशन करतलो आतां जेन्ना पावस पडटलो पावस पडल्या नंतर ते 50,000 स्क्वेअर मिटर एरियेन हे कॉन्क्रीट जावच्या पयलीं जें उदक जें पळय पावसाचें हितून खंय जिरपतालें ह्या तळपांच्यान सकयल जिरपतालें आनी त्या झऱ्यांक आमच्या हे जे आसा न्हू तळ्याचे झरे बी आसा तांकां ते वयतालें ते उदक वचूंक शकतलें गो बाय वयतलें उदक जिरतलें तें उदक हे म्हणजे सादें म्हणजे इतके सामके अज्ञानी कशे उलयता हे हांव सदांच ते चिऱ्याचें उदाहरण दिता बाबा तो चिरो आसता तो ओलो कित्याक आसता इतको अरे बाबा ती जी जमीन जी आसा तळपाची टोपोग्राफी जी आसा तेज्या पोंदाक आमी खड मारता हे मारता चिरे काडटा जितको जितको तूं चड पोंदाक वयतलो तितको तितको तुका चड ओलो हे मेळटलो चिरो मेळटलो आनी मागीर ते एका खणी उदक लागता मरे लागता काय ना सो म्हाका कितें म्हणपाचें आसा हो जो सगळो जो प्रकार जो आसा एक म्हणजे आमचे हांव नको एक हांव तांकां खूब हे ज्ञानी म्हणटालो हांव आमचे कितें म्हणटा ते WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हांकां पूण तांणी सुद्दां हे अशे तरेचे तेंचे सामके आपल्या सरकाराच्या खातीर अशें स्टेटमेंट करप हांव तर अशें म्हणटा सामके बेजबाबदारपणाचें हें आसा सरकाराक आमची एक शिटकावणी आसा जो युनिटी मॉल प्रोजेक्ट आसा हो प्रोजेक्ट जर हांगासर बांदलो जायत जाल्यार हांगासरले आमचे जे ST बांधव आसा त्यांचा टोटल लायव्हलीहूड काबार जातलो आतां तेंच्यांनी एक्चुअली स्टडी करपाची आसली ते तळें आसा तळ्याक उदक खंयच्यान येता तेजेर म्हाका तरी अशें दिसता खूब कडेन तेजेर दोश जाला उदक जमनी पासून वयर येता काय तळ्याक म्हाका हेंचेर खंय तरी एक तांकां शिबीर म्हणटा पळय तशें ह्या आमदारांक आनी मिनिस्टरांक एक आमचे कोण तरी सोशियल एक्टिविस्ट आसा जायत जाल्यार तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन तांकां ते उदक कशें येता उदक त्या तळ्यांनी कशें साठोवन उरता हेजेर तांकां एक शिबीर तांकां समजोवन दिवपाची गरज आसा कारण सरावंडींग जे दोंगराचें उदक जें पडटा तें उदक येवन तळ्यान साचता आनी तळ्यांतल्यान उदक बाकीच्या गांवांनी स्प्रेड जाता बाकीच्या बांयांक आनी बांय कितें हें आसा तेंकां हें जाता हेंकां इतली तकली ना की बाबा हेंकां उदक फाल्यां जर हांगासर प्रोजेक्ट हाडले जाल्यार उदक येतलें खंयचें सद्या हेंचे कडेन उदक दिवपाक हांगासर लोकांक पिवपाक उदक दितलें जाल्यार तेंचे कडेन कॅपेसिटी ना 4 वरां जर उदक दितलें जाल्यार ना 2 वरां ना थोड्या गांवांत तरी उदकूच ना बोरवेल मालान सप्लाय करता आनी दुसरें आसा तेंचें उदक सप्लाय करपाचें टँकर सिस्टम हे टँकर सिस्टमीचेर पंचायती करप्शन करूंक मेळटा मिनिस्टरांक कोण आहा पळय तांकां करप्शन करूंक मेळटा पण हो तेंचो सायड बिजनेस जालो आसा हांगा लोकांक उदक शॉर्टेज पडलें जाल्यार चलता तेजेर तांकां कमिशन खावंक मेळटा हांव डायरेक्ट आरोप घालता कारण गोंया सारक्या राज्यांत इतलेशा ल्हान राज्यांत इतले उदकाची स्कॅरसिटी करता कित्याक लागून नाका जाल्यार प्रोजेक्टांक परत तुमी हे दिता कित्याक तुमचे कडेन जे उदक दिवपाची कॅपेसिटी ना जाल्यार आनीक प्रोजेक्ट कित्याक हाडूंक जाय आनी जो रिसोर्सीस आसा तो तुमी सामको पाड घालून उडयतात जें उदक आमचें सांठोवन दवरतात तें उदक फाल्यां आमच्या लोकांक यूज करूंक मेळटा तें तुमी पाड घालून उडयता
आमकां त्या दोंगराक वखद मेळटा हेवूय बी वखद मेळटा आनी आमची जायतीं वखदां हेणी म्हणून ती पाड केल्या मेळटा त्या जाग्या वयली सगळीं मेशिनां घालून आनी झाडां मारून सगळीं उलपण तेणी काबार केलें आमकां मेळटा ती हाडलें आमी हें वखद वायट न्हू आमकां सगळे वस्तू खावंक मेळटा हें वखद आमी जाणा कित्याक जाय पळय तें जाल्यार हें वखद लागून तरी आमकां मेळना आमच्या हेल्थाक हें आमकां जाय माय काल ती सांगताली कितें साली काडच्यो पडटा ते आनी तें तेका हांव सांगना कशें हांवंक जाय पळय तें आनी हें वखद तें नांवूय सांगना हांव कसलें पळय तें तेणी येवन पळोवचें तेणी येवन पळोवचें आनी हें वखद कसलें तें येवन आमकां सांगचें तीच न्हू आनीक पासून वखदां आहा आमी हाडटलीं आमी गा बसोंक उरल्या तें काडूंक आमी पावलो ना आमी खावपाचें हें वखद हें पळय हें तर माय आतां तुका दिसता जे पळय तुमी आतां इतलीं वखदां व्हरता पळय न्ही हेका खंय नाल्यार खंय हें प्रोमोट करपाचें गांवठी वखद गांवठी वखद दिसता तुका गव्हर्मेंटान तें आतां हें प्रोमोट करचें म्हणून गव्हर्मेंटाचें करपाक तें नकोच तें सगळीं झाडां मारून पाड केलें तेणी पाड केलें सगळें दोंगर बी सगळें तें पाड केलें आमच्या गोंयांत ही वस्त आहा वखदांच्यो बऱ्यो वखदांच्यो वस्त आहा झाडपाल्यांच्यो खावपाच्यो पूण ते नको ह्या दोंगरार कित्याक फकत ते झाडां दोंगर आहा म्हणून दोंगर आहा रान जालां हें वखद आमी किल्लोन काडून त्या वखद जाणां जमीन आहा जमीन आहा म्हणून तें नको वखद आहा म्हणून तें नको झाडां आहा झाडांचो वालोर गोमाना तेंका झाडांचो वालोर कळना तेंका फकत दुडवांच्यो नोट्यो ते दिश्टी पडटाय दुडू तेंका दिश्टी पडटा हें तेंका दिश्टी पडना हें दाय आहा पळय तें दिश्टी पडना ना गोंयांत कितें बरें वस्त आहा तें तेंका दिश्टी पडना आनी ती झाडां सगळीं वखदांची आमच्या हातांनी आमी रोवंक ना ही जमनीन पिळोवन येयलेली आनी ही देवान आमकां दिल्ली आसा आनी जायतीं वखदां आहा आमी कांय काडून हाडून